us to reach out in compassion to our brothers and sisters in correctional homes. True faith is measured not by comfort but by commitment. True generosity comes from a heart that gives all, trusting that God will take care of the rest. As we partake in this Holy Eucharist, may the Spirit of Christ empower us to be bearers of mercy, healers of broken hearts, and proclaimers of God's unending love and freedom to all. मोगाल भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा बोणकुनीत आसलोल्या बोरवाशाचे किर्ण जावया. आयची वाचपां आमकां उगडास करता. देवाक आमच्या दिवपांत बरें मोल, कालीज आनी उदारपण जाय. देवाक सगलें दिल्यार देव सगल्यांची काळजी घेता. देवाक आसा तितलें दिल्यार देव गरज तितलें आमकां दिता. तर देवाचो शिममेर नासलोलो मोग आमी अणभवूं ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. सगळीं उबी रावया आनी याज्ञिकाक येवकार दिवन गायन करुया देवा मुखार उबो रावच्याक 8-10. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भावां भयणीनो,
सान फ्रांसीस शावेराचे परबेक तयार जावंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आयज तयारेचो पयलो दीस. बोरवंशाची यात्रेकारां आमी ह्या उत्सवीक वर्सान यात्रा करतना आमी न्हयच फकत बोरवंशाची मनशां पूण दुसऱ्यांक बोरवंसो जातेलीं मनशां जावंक आमकां आपयल्यांक. बणकोणींत आसलेल्यांक बोरवंशाचें कीन जावया हो आयच्या सेवा धर्मांचो विशय. जिविताची सुदारणी करपाच्या घरांत आसलेल्या भावा भयणींक दोया काकुटीच्या आदाराचे हात दिवंक आपयता. तशेंच आज आमी 19व्या शेंकड्यान व्हिएतनाम हांगा बणकोण भोगलेल्यांक आनी मार्तीरपणाचें मरण चाकलेल्याक सान आंद्रे दोंग लाख आनी ताच्या सांगात्यांचो सेवा धर्मीक उगडास कोत्ता. काळोखान पासून देवाचो उजवाड रास चलयता म्हूण तांचें काळजीदारपण आमकां दाखोवन दिता. तर क्रिस्ताचो आत्मो आमकां काकूट वांटपी मोडलेलीं तुटलेलीं काळजां पेकोवपी देवाचो शिममेर नासलो मोग आनी सगल्यांक स्वतंत्राय परगडपी जावंक ह्या मिसान वांटो घेवया. इंच कल्पना आमच्या मनान दवरून ह्या मिसाचे भेटेन फावते परी वांटो घेवच्याक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. आनी हे तयारी करता आसतना आज खेरीत भाशेन आमी मागतां आमचे मोदें ह्यो चिंचोणींच्या इगोर्शेंच्यो विधवा आसात तांचे पासत खेरीत भाशेन आमी मागुया. देवान तांकां बरी भलायकी दिवं, तांकां राखूं आनी सांबाळूं आनी सदांच आमी सगलीं बोरवंशाचीं यात्रेकारां बोरवंशाचीं मनशां जावंक देवाची कृपा मागुया. आमचें पादक ओळखून ह्या वेळार आमी देवाचें भोगसणें मागुया म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार बापाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायगणी सदांच सांकवार मेरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत को Krista kakut ko Krista kakut ko Somya kakut kor Somya kakut kor. Pratunya सर्वेस्परा आमच्या बापा आंद्रू आनी ताच्या संगाद्यांक भायगवंत रोग साक्षांनी भावार्था खातीर खोस सोंसून आनी मोरोबुऱ्यान भावार्थान तीर रावून संवसाराचेर जोयत वेलें. त्या दिसाचो आमी भोगतीन उगडास करता आनी ताचें जोयत संतोसान समोरमून ताची देख घेवन भावार्थान तीर रावूंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरवात.
जुडाच्या राजा जोकिमाचे राजवडकेचे 3रे वर्स नाबुकोदनजरान बाबिलोनाच्या राजान जेरुसलेमाक आक्रमण केलें आनी ताका वेडो घालो. सर्वेस्परान जोकिमाक जुडाच्या राजाक ताच्या हातान दिलो आनी तेच बरोबर देवाच्या मंदिरांतल्यो थोड्यो वस्तू. ताणें त्यो वस्तू सिनार देसांत व्हेल्यो आनी आपल्या देवाच्या थाव्यान दवरल्यो. रायल वो कुडीवंत गोरेबाचे इस्रायलांतले थोडे भुरगे विचून काडूंक राजान आफेनेसाक आपल्या मुखेल हिजड्याक हुकूम घालो. तांकां कुडीचो कसलोच ओगून आसूंक फावो नासलो. ते जावंक जाय आसले रुपेस्त. सगळे जानवायेन भरलोले, सगळ्या वस्तूंनी घडलोले. तशेंच गिन्यानान जावं हुशार आनी राजमहालान सगळो वावर करूंक उपकारतात तसले. एफेनेजान तांकां कालद्या कारानाची भास आनी सोरोस्पोत शिकोवंक जाय आसली. तांच्या दिसपोट्या उदरपोसनाक आपलेच रायल मेजा वयलें जेवण आनी सोरो दिवचो म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां तांकां शिक्षण दिवचें आसलें. त्या उपरांत राजाचे सेवेक ते लायक जातले आसले. तांचे मदें जुडाच्या कुलांतले दानियल, अनानियास, मिशेल आनी आजारिया आसले. राजाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोश्टोना जावंक दानियल वावुरतालो. आनी देखूनच आपणाक ह्या विघ्नांतलो वायटा कडसून ताणें मुखेल इजड्या कडेन मागलें. आनी देवाचे कृपेन हिजड्या कडसून ताका बरें उतर मेळ्ळें. पूण ताणें दानियेलाक शिटकायलो. हांव म्हज्या दोनया राजाक भियेतां. ताणें तुका जेवण आनी सोरो थारायल्यात आनी तुजे पिरायेचे दुसऱ्या भुरग्यां परस तूं ताका भागलोलो दिसची तर तुका लागून राजा फुड्यान म्हजो जीव संकटान पडटलो. हें आयकून ज्या राखणदाराच्या हातान मुखेल इजड्यान दानियेलाक, अनानियासाक, मिशेलाक आनी आजार्याक केल्लें ताका दानियेलान वळोन म्हणलें, 10 दीस तुजे सेवकाची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसांनी फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक आमकां रोजा दी. उपरांत आमचीं तोंडां पोले आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयल्या जेवतल्या भुरग्यांचीं तोंडां पोले. मागीर तुका दिसता ते प्रमाणें तूं आमकां कर. तांणी सांगलोलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा घेयली. 10 दीस भोल्ल्या उपरांत सांगलोलें तें ताणें मानून घेतल्या उपरांत ते राजाच्या मेजा वयले जेवलेले भुरगे परस जिवान आनी रुपान अदीक बरे आसले. म्हणटूच राखणदारान ताचें नेमलोलें जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारीच दिली. आनी ह्या चौगा तरणाट्यांक देवान सगळे तरेची जाणवाय आनी गिन्यान दिली. पूण दानियेलाक मात कसलेय जिन्साचें दर्शनाचो आनी स्वप्नाचो अर्थ दिवचें देणें आसलें. आनी राजान शिक्षण दिवंक नेमलोलो काळ भरतोच मुखेल इजड्यान ताका नेबुकोदनजरा फुड्यान हाडलें.
राजा तांचे कडेन उलयलो आनी मुखेल इज्रान आनी दानियल, अनानास, मिशाल आनी आजार्या हांचे सारको सगल्या तोंडाट्यां मदें आनी कोणूच मेळूंक ना. म्हणटूच ते राजमालाचे सेवक जाले आनी कसलेय जानवाय आनी विवेका विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार ताच्या आख्या राज्यांतल्या पारक्यां आनी मंत्र्या शास्त्रां परस ते 10 फावटी अदीक हुशार जाले. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब असो जातलो: मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाचे देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राजाच्या शिवसोनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तूं सोमदिराचो थाव घेताय आनी केरोबी वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. अंतराळाच्या मोलबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटां वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. मान आनी ओडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे असो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. दोर्म पेटेन आपलें दान देणें घालतालीं त्या आस्तीक मनशांक जेजून चोत्रायेन पळयलीं आनी कोण एकले गरीब विधवेकूय 2 सुपुल्ले दुडू घालतना ताणें पळयली आनी म्हणलें, हे गरीब विधवेन सगल्या परस अदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तो राणे सोमेस्तांनी आपणाक ओगलें आसलें तांतलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसलें तांतलें आपल्या जेवणा खाणांक निबेल जाय आसलें तेंय घालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणणी तुका क्रिस्ता.
म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आमचो विशय जावन आसा बोणकुणीन आसलोल्यांक बोरवशाची कीर्ण जावया. आयज आमी बायगोंत आंद्रू 2 लाख आनी ताच्या सांगाताचो उगडास केला. ते बावरताक लागून व्हिएतनामांत देशांत ताका बोणकोण फावो जाली. पूण बोणकोण फावो जावन ताणें आपलो बावार्थ सोडून दिलो काय ना. जायते त्रास कोस तांकां पडले बोणकोणीन, तरी पूण ताणें बावार्थ आपलो सोडून दिवंक ना. जेजूचेर विस्वास दवरलो, देवाचेर बावार्थ दवरलो आनी देवान ताका आयज सर्गीचें राज फावो करून बायगोंत म्हूण आमी ताका पाचात्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचे पयले वाचपान आमी 4 तरणाट्यांची खबर आयकल्या. दानियल, हननाय, मिशायल आनी आजारिया. ह्या तरणाट्यांक धरून ते जुदेव आसले, पूण ताका धरून नबुकदनेझार राजान ताका बाबिलोनांत व्हेले आनी थंय ताका ताचो बरो परामर्श केलो. आनी ते कित्याक ताचो बरो परामर्श करताले, जेवण ताका दिताले आनी सगळें करताले, पूण तांणी आमकां सादें जेवण दी म्हूण सांगलें. उपरांत ताका जायतें ताणें संवसारी वस्तूंनी बसायलें. बरेंपण तुमच्या जिवितांत येतलें आनी अशें की तुमी कितें करूंक जाय, तुमचो बावार्थ सोडून दिवंक जाय. पूण हे सगळ्या जाणांनी तरणाट्यांनी ताका जेवण दिलो तें ती जेवूंक ना. सादें जेवणांनी ताका उदीकूच घोटाय मेळ्ळी. आनी उपरांत बावार्थ सोडचे सुवातेर ताणें आपलो जीव भेटोवंक ते जिवीत भेटोवंक ते तयार आसले. मोगाच्या भाव भयणीनो, तांच्या भावार्थाक, तांच्या विस्वासाक लागून देवान ताका आशिर्वादान भरले, शाणेपणान भरले, जाणवायेन भरले. देव आमी तांचेर विस्वास दवरता तेन्ना देव आमकां साणिना, न्हय म्हूण सोडिना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी त्या विधवेची खबर आयकल्या. तिणें आपले ते पेटेंत आपल्या लागीं आसलोलें तितलेंच घातलें आनी अशें करून आपल्याक जेवणाक देखून जाय आसलेलें तें दुडू ते पेटेंत घालें. एके भाशेन येवस्तर हे विधवेन आपल्याचें काळीज, आपल्याचें जिवीत ते पेटेंत घातलें, दाखोवन दिलें म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. देवाचेर विस्वास दवरून हांवें सगळें म्हजे लागीं आसलें तें थंय घातलें. ही दोनूय वाचपां आमकां गुडास करतात. देव कितें पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो? देव आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें उदारपण, आमचो भावार्थ देव पळयता. आनी देव आमकां बरवशान, भावार्थान भरता, परतून अदीक गोठ जावंक आपले कृपेन आनी आमकां आदारान भरता. आनी आयज करीत भाशेन आमी बोणकोणीन आसलेल्यांक आमी बरवशाची किर्णां जावंक आपयलां. आनी आमी कशीं बरवशाची किर्णां जावंक पावता ह्या बोणकोणींत आसलेल्यांक? पयलीं आमचें मन आसूंक जाय. बोणकोण म्हणल्यार कितें? एक घर, थंय रावतात ताचें सुदारणी करपाचें, तांकां शिकोवप दिवपाचें, कावन्सिलींग करून आपल्या जिवितांत बदलणी हाडपाचें, ताच्या मनीसपणाचो हक्क राखपाचें घर. जायते फावटी आमचें मन दुसरेंच आसता. देखून आयज आमी खेरीत भाशेन ताचे पासत मागता आनी ताचे पासत आमच्यांनी कितें करूंक जाता तेंय आमी पळयता. पयले सुवातेर ताका बोणकोणींत आसलोल्यांची आमी नीत करूंक फावना. नीत देव करतलो, ताचेर फर्मोण मारूंक फावना. पूण ताका आमच्या काकलुतीच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवंक जाय. जेन्ना आमी ताका आमच्या काकलुतीच्या दोळ्यांनी आमी पळयता, आमी जेजूच्या दोळ्यांनी आमी पळयता. जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार कोश्टवतल्यांक, दुखी जालोल्यांक
बुजवण दिवंक तांकां पेकोणी फावो करून कोयद्यांक सुटका दिवंक तर मोगाचे भाव भयणीनो तांकां नितीनून निती आमी पळयनाव नीत तांची करिनाव पूण आमी तांकां काकलुतीच्या दोळ्यांनी आमी पळयता आनी अशें करता तेन्ना जेजूच्या दोळ्यांनी आमी पळयता दुसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणीनो ह्या बोणकुणीन आसलोल्या पासत आमचें मागणें आमी करूंक जाता मागण्या वरवीं आमी ताचे पासत मागुया तांच्या जिविताची बदलणी जावंक तांच्या मनीसपणाचे हक राखूंक तशेंच आमी आमचे लागीं जाता ते भाशेन उपास त्याग करून हें सगलें ताचे पासत आमी भेटोवया देवान तांकां कुरपा दिवंक तांचें जिवीत दुसरे भाशेन करूंक परतून समाजांत येवन तांचें जिवीत जिवंक तिसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणीनो जायते NGO आसात बोणकुणींत वचून ते बोणकुणींत आसलेल्या लागीं भासाभास करतात तांकां कावन्सिलींग दितात तांकां शिकयतात आमच्यान थंय वचूंक जायना म्हणटच आमच्या उदार मनान उदार काळजांनी तांकां आदार दिवंक जाता आमचे लागीं घडटा ते भाशेन आनी ते तांकां हो वावर करूंक उपयोगाचें जातलें आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे मदें जायते जाण वकील आसात जाणवायेचे मनीस आसात आनी तसले शिकणारोय आसात बोणकुणींत आसलेल्यांक थोडे जाणांक दोन तरेची मनशां आसतात बोणकुणींक थोडीं आसतात घाराणें घातलेलीं कसलीच चूक आदारूंक ना पूण तांकां बोणकुण फावो जाल्या घाराणें घालून दुसरे वाटेन चूक करून बोणकुणींत आसा मात ताचे पासत एक फावटी कोणू आसना झुजूंक ताचे पासत वावरूंक तर असले मनीस आमचे मदीं आसात तेन्ना तांकां सदांच आदाराचें जावंक आनी हे तरेन तांकां आमी बरवंसो दिवंक वावरुया आमच्या फिरगोजांनी जायत्यो समुदायो आसात जाता तें परवानगी घेवन परमिशन घेवन आमी तांकां भेट करूंक जाता आनी भेट करून आमी कितें दाखयता मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र सभेन तुमकां सोडूंक ना पवित्र सभा तुमच्या सांगाताक आसा पवित्र सभा तुमच्या बराबर आसा अशें करून अशी आमची कोरणी आदारून आमी तांकां बरवशान भरतल्या तर मोगाच्या भाव भयणीनो असलें जिवीत आमी जियेतना जेजूची शिकवण जेजूची तत्वां आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालतल्या भायगोंत फ्रांसीस शावेरान आयचो नोवेनाचो पयलो दीस भावार्थ वाडोवंक ताणें सादी मागणी खेडे गांवांनी भोंवलो आनी हे मागण्या वरवीं ताणें ताचो भावार्थूय घट केलो आनी तशेंच तांकां बरवशान भरली ताचे हक राखले तर बायगोंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमी दुसऱ्यांक भावार्थाची मनशां जावंक बरवशाची मनशां जावंक आनी खुणा जावंक आमी मागुया ओदी करून आजच्या संवसारांत खाडकी खोणशांनी बायगोंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन जेजूचो उजवाड तांकां पावोवंक आमकां त्याच देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान मागुया उबी रावया ह्याच भावार्थान आनी बरवशान थोड्यो गरजो बापा मुखार ह्या वेळार आमी उबारुया बाप साहेब बीस पाद्री आनी मोतवाशी भाव भयणी बोनकोनीत वावुरतल्यांक आनी कोयद्यांक सुटकेचे हात आनी मोगा उजवाडाचे दिवे जावंक बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर जेजू निरोपराधी कोयदी जालो आनी कोयद्यांची दोशा
आनी शिक्षा अणभवूंक पावलो. तोर बोनकोणींत वावुरतेल्यांची मनां काळजां बऱ्या विचारांनी बोर, मनाचे एकसूरपणाचे कोश त्रास भोगतेल्या कैद्यांचो तांणी बरे तरेन सांबाळ करूंक आनी तांकां मानान लेखूंक बापा लागीं मागुया. प्रिझन मिनिस्ट्री हे खात्यांत वावर कोत्तेल्या सगल्यांक ओतम्यांची कुडीची भलायकी आनी मना काळजाची शांती फावो कर आनी सांडलेल्या चेड्यां ताईं जेजू बऱ्या गोवल्याच्या आदारान बरो वावर फुडें व्हरूंक बापा लागीं मागुया. आमी सगल्यांनी सर्गीच्या कार उबारल्यात. जायती आमची मागणी आनी आवडी आमच्या काळजा मनांत आसात. तुजी खोशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोशे बाबनीनो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, तुज्या भायगवंत रोग साक्षांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दोयाळायेन मानून घे आनी तीर बावार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाय दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूं या. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूं या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व कडेन सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंध्रू आनी तुज्या अंताच्या संगद्यांक रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे वसक्तायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सपूर्णायेन परजोडटाय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथुमेर निरंतरी सतोसान तुजी स्तुती गायता. Service for
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotoja. Sumia Jesu ami odokarau, ani ekazite piedau, ite porti tu voi Baba Jesu, ami duce moral porgotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भणेची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. पिडेन कश्टावतल्या बाबा भयणांक तुज्या आदीन करता. अदीक करून आमची विधवा चिंतोवची हांगासर हाजीर आसा तांचेर आनी सगल्या विधवांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. बोणकोणीन जायतीं भावां भयणां आसा. अमेरिकाक आमचीं भावां भयणां थोडीं बोणकोणींत आसा. तांकां सुटोय म्हण, तांकां सुटका फावो जावंक आनी तांकां सर्वीस फावो जावंक आमी मागता. जायतीं जाण आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात. तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. अशें आंकवार मारिया बागयोंत माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोंत जुसे, बागयोंत धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागयोंत फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूनच शिकयलेलें मागणें म्हणून आमी सदांच बरवशाची मनशां जावंक, बरवशाची खुणां उदी करून
आमच्या भाव भयणांक बोणखणीत आसलेल्यांक ताका बरवशाची मनशां जावंक दुसऱ्यांक बरवसो दितेली जावंक जेजून शिकयलेलें मागणें म्हणून आमकां सगल्यांक करपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसता आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक वसयता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांतयेंत पडोवन येवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सराकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कातोलीक धर्मान साणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत ताणीच कोमन्याव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
आमचे दोळे धांपुया आनी ओकेपण सांबाळुया. कालसान शेवलेल्या जेजूचे आसने अणभवया आनी ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सोर बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, खुर्साच्या गुटाची जणवाई तुझ्या रोग साक्षां उदेशी विचित्र तोरेन तुवें उगडापी केली आनी खुर्सार जेजून भेटयलेल्या योजनांची गोठाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिल्यान. हे गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेन समेस मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. सा फ्रांसीस शावेराक मागणे. सगलीं बरोबर. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेच लाजताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. आयची मिसाची भेट समोर उमल्या. पाद्री रुई पेरेरा हाका आमी दिनवासता. तशेंच आयज गायनाची मांडवळ आनी वाचपाक करतल्यांक आमी दिनवासता. आयज भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लिशींतल्यान मीस जातले. कुमसारांक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. तशेंच भायर दावे वाटेन कावन्सिलींग आसतलें 8:30 ते 12:30, 3:30 ते 5:30 वाजता. तुमी भाग्यवान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकाचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची बसवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन भोक्तीपणी भाग घेतल्या
तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस तरणाट्यांचे प्रेशिताये पासत भेटयला. फाल्यां अलेक्सांद्रियाच्या बागियोन कातारिनेच्या परबे सोमयार सकाळीं 10 वाजता से कॅथेड्रलान दोबाचीक परबेचे मीस जातले. ते पासत चोत्राय दवरची फाल्यांच्या दिसा 11 वरांचेर हांगा मीस आसचे ना. बुधवारा 26 तारखेर पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. कोणाक पास जाय तांणी कंट्रोल रुमान वचून घेवंक जाता. 3:30 वरांचेर मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणे आसतले. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसेक कळोवचें. देव बरें करूं.